That he exudes is absolutely mind-boggling and stupendous. Neville Provenza, ladies and gentlemen. Well, from the Goa Police Services, ladies and gentlemen, it doesn't matter which police station it's coming from because the police is all over Goa, so that's exactly what it is. Well, they have a reputation of switching duties from the police to the traffic cell and so on, because that's how their rostering is done sometimes. Well, as you can see, the star just comes up there. Well, he's been with the Collingwood Police Station for a long, long time. And one of the favorites, always assisting and helping everyone. And I wonder where he's now, but a very close friend. Well done, Shabash. Well, all these moments make news. And when you have news, you have something to show for the rest of the years, even beyond retirement. Very helpful, very resourceful, very understanding and listening carefully. Well, that is him, Sahil Varan. Well, he worked his way hard right up to the ladder of success. And here today, at the Festival of Stars Festival 2023, या खासा सोहळा आमच्यामध्ये येणार सर. म्हणजे मित्र जे ऑर्गनायझर्स, पर्रा सिटीजन फोरमचे फाउंडर, पर्रा सिटीजन फोरमचे सगळे सर्व MLA का मायकल लोबो, मॅडम दिलायला लोबो, म्हणजे बाबू भटजी, फादर रेस्टॉरंट सरपंच पंच आणि माझ्या समोर बशिल्ल्या मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो, सगळ्यात पहिली तुमकां मॅरी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर इन एडवान्स. दर वर्सा फेस्टिवल ऑफ स्टार्स आणि फेस्टिवल ऑफ लाईट दिवाळीच्या पयली दोन फेस्टिवल पर्रा सिटीजन फोरम पर्रा गावात घडोवन हाडटा. आणि बाबू भटजीन सांगला त्या प्रमाणे पर्रा गावची मेसेज पुराय गोंयभर पावता. म्हणजे जेन्ना फर्स्ट टायम म्हाका दिसता 2,500 पेक्षा चड स्टार्स घेवन हांगासर येवप. ऑफकोर्स फ्रॉम सत्तरींनी तर पेडणे आनी काणकोणच्यानूय बी स्टार्स जे करता ते हांगासर घेवन येता, आपलो स्टार्स लायता. 100-150 जणांक प्रायजीसूय मेळटा, उरलेल्या सगळ्या जाणांक हॉनररियम मेळटा. बट स्टार्स स्वता घरा कडेन करप आनी ते करपा खातीर फुडले 10-15 दीस ते कंटिन्युअसली आपली कला तितून जीव ओतून करता. द सेम केस विथ आकाश कंदील. म्हणजे फेस्टिवल ऑफ लायट्स दिवाळीच्या 4 दीस पयलीं मायकल जे पर्रा सिटीजन फोरम ऑर्गनायज करता, ते आकाश कंदील करपा खातीर तितकेच आपलो जीव ओतून तो आकाश कंदील करता आनी हांगासर डिस्प्ले करता. पण ह्या दोनूय फेस्टिवला खातीर आमी पळयता की स्टार्स करपाक फक्त कॅथलीक भाव करिना, तर हिंदू भावूय करतात, कॅथलीक भावूय करतात, सगळे जका जी कला येता ते करतात. द सेम केस विथ आकाश कंदील. जो कलाकार आसा ताका जात ना, ताका धर्म ना, तो सगळे जाण आपलो जीव ओतून ती करता. आनी खऱ्या अर्थात हांव जे म्हणटा, आय एम ऑलवेज टॉकिंग अबाउट द स्वयंपूर्ण गोवा, सेल्फ रिलायंट गोवा. तुम्ही जर फाटली स्टेज डेकोरेशन पळयत जाल्यार विच इज म्हाका दिसता आमच्या हांगासरल्या कलाकारांनी ती केल्या. इट इज वन ऑफ द बेस्ट आर्ट आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. हांव खरोखरूच आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग फॉर द स्टेज कलाकारां सगळ्या खातीर कॉंग्रेच्युलेट करता. सगळे स्टार्स जितके घेवन आयल्या त्या सगळ्यांचो म्हणजे एका पेक्षा एक खूब बरें आसा. त्या सगळ्यांचे म्हणजे खऱ्या अर्थात हांव जो स्वयंपूर्णतेच्या वाटेन उलयता, ऑलवेज टॉकिंग अबाउट द सेल्फ रिलायंट. आमचे भुरगे जे कश्ट करता ताका कॉग्निजन्स कोणी तरी दिवपाक जाय आसता, ताका उभारी कोणी तरी दिवपाक जाय आसता, आनी तेन्नाच तो फुडें वचूं शकता.
ह्या स्टार फेस्टिवलाच्या निमित्तान ताका एक संद मेळटा की हय आपुणूय स्टार हाडून हांगासर लायता आनी त्या निमित्तान ते खंय तरी अट्रॅक्ट जाता फाल्यां सकाळीं ते पुराय वर्सभर म्हाका खबर आहा आकाश कंदील जे करता ते वर्सभर वेगवेगळे कडेन जे कॉम्पिटिशन जाता आनी त्या निमित्तान इवन दो फाटले फावटी तर आमी गव्हर्मेंटात त्या निमित्तान वेगवेगळे कडेन तेंच्या कडल्यान आकाश कंदील आनी स्टार्स वेगवेगळ्या गव्हर्मेंट फंक्शनाकूय बी तांच्या कडल्यान विकत घेतलेली म्हणजे हे एक प्रकारे आमी आमच्या युथाक प्रमोट करपाचें फेस्टिवल आसा म्हणपाक कांय हरकत ना निश्चित रित्या मायकलान म्हटलां की इट शूड बी डिक्लेअर्ड एज अ स्टेट फेस्टिवल म्हणून हीच डिमांड आसा की दोनूय फेस्टिवलां स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करचे ताणें आपलो प्रपोजल आर्ट एंड कल्चरा कडेन दिवचो निश्चित रित्या ताका कितें सपोर्ट जाय ताणें म्हटलं आपल्याक मॉनिटरी हेल्प नाका दॅट वे इज सावंड म्हणजे ताजे सपोर्ट करता ते सगळे इंडस्ट्रियलिस्ट ताका सगळे जाण सपोर्ट करता डेफिनेटली तो सपोर्ट करतो बट ताका वॉट सपोर्ट इज रिक्वायर्ड टू डिक्लेअर एज अ स्टेट फेस्टिवल तो ताणी सांगचो आमी डेफिनेटली जेन्ना 2,500 ते 3,000 कलाकार जर एकीकडे येता आसत दोन्ही फंक्शनाच्या निमित्तान 2,500 कलाकार एकीकडे येता आसत जाल्यार खरोखरूच सरकार ताजो विचार करतले आनी नेक्स्ट टायम ही फेस्टिवल्स येवच्या पयलीं ताका कितें सपोर्ट जाय तो पळोवन हांव डिक्लेअरूय करता की दोनूय फेस्टिवलां आमच्यान एज अ मिनी स्टेट फेस्टिवल म्हणून तरी डिक्लेअर करूं येता कारण आमी कित्याक म्हटलें की ताजो सपोर्ट कितें जाय हाजेर डिपेंड आहा बट वी वील कन्सिडर इट एज अ स्टेट फेस्टिवल म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता ह्या निमित्तान पुराय म्हणजे 20,000च्या पेक्षा चड लोक येवन प्रत्येक स्टार प्रत्येक आकाश कंदील प्रत्येक फावटी पळयता इट इज एन कॅरॉल सिंगींग त्या निमित्तान वेगवेगळे ग्रुप्स कॅरॉल सिंगींग करपा खातीर हांगासर येतात तशेंच सेम दिवाळीकूय बी वेगवेगळे कॉम्पिटिशनाचीय घेवन हांगासर येतात आनी ह्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय हे राज्य एकूच राज्य अशें आसतलें की दोगांयच्या फेस्टिवलाक हिंदू आसतले कॅथलीक आसतले किंवा मुस्लीम आसतले ईदाच्या निमित्तानूय बी हिंदू लोक मुस्लिमागेर वयता आसतना दिसता बट बाकीच्या स्टेटींनी अशा पद्दतीन व्हेरी रेअरली दिसता हे म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता कारण चवथीक न चुकता नॉट ओन्ली द मायकल तर येतलो द पॉलिटिशियन म्हळ्यार बाकीचेय लोक एकामेकागेर वता ते खूब म्हत्वाचे आसा बेश्टे वचना तो चवथीचो नेवेद जेवणूय येता आनी क्रिसमसाच्या निमित्तान वचत जाल्यार क्रिसमसाचो सगळो फराळ खावनूय येता हे ते म्हत्वाचे आसा हे गोंयचे वेगळेपण आसा ते गोंयचे वेगळेपण आमकां राखून दवरपाक जाय म्हणून तर आमी म्हणटा की गोंय हे युनीक आसा गोंय हे सगळ्या पेक्षा वेगळें आसा गोंय ही जशी टुरिजम स्टेट आसा तेच आमकां गोंयचो एकचार गोंयचें वेगळेपण हे टिकोवन दवरपाक सातत्यान आमी सगळ्यांनी वावुरपाक जाय अशें म्हाका दिसता आयच्या घडीक आयचो दीस गोंयच्या इतिहासाक खूब म्हत्वाचो आसा कारण जुवारी ब्रिजाचें इनॉग्रेशन आयच्या दिसा गडकरीचे हस्ते जालें त्या खातीर येवपाक म्हाका थोडोसो उशीर जालो हांव हें सगळें सांगता आसतना म्हाका येशू क्रिस्ताच्या बायबलाचेर सांगपाची गरज ना तें आमच्या बाबू भटजीन सांगलें आनी भगवान म्हणजे रामायणूय सांगपाची गरज ना कारण रामायणांतलो त्याग कितें आसता तोय बाबू भटजीन सांगलो म्हणजे एके वाटेंतल्यान भगवत गीता दुसरे वाटेंतल्यान बायबल हे बाबू भटाक पाड आसा ही बरी गजाल आसा निश्चित रित्या ह्या दोनूय हेजो आमी सगळ्यांनी आदर करपाक जाय दोनूय हेंचो आमी आदर करप गरजेचें आसा बट जावं बायबल जावं भगवत गीता आमकां सगळ्या जाणांक एकूच मेसेज दिता वीच इज एन शांतीकाय टिकोवन दवरपाक जाय एकचार टिकोवन दवरपाक जाय तितूनच आमचो फुडार आसा तितूनच आमी फुडें वचूं शकता म्हणून तर आमी पळयता की येदे व्हडलें सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जात आसतना आमी सातत्यान म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बरोबर ह्युमन डेव्हलपमेंट आमी सगळे करीत आसा आनी म्हणून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे सदोदीत सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास विथ सबका प्रयास हांगा सबका प्रयास अंडरलायन करात सगळ्यांचो प्रयास हो खूब म्हत्वाचो आसा सबका साथ आसताना सबका विकास जातलो आनी सबका विश्वास आसपाक जाय जाल्यार विकास जातलो बट सगळ्यांनी प्रयास करपाक जाय आनी तो खूब म्हत्वाचो आसा आमी सगळ्यांनी जर प्रयास केलो जाल्यार गोंय राज्य आनीकूय खूब नेटान फुडें वचूं शकता आमी पळयता की डे बाय डे गोंयांत टुरिजम आनीकूय फ्लरीश जायत आसा मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जुवारी ब्रीज अटल सेतू ब्रीज ह्या सगळ्याच्या उपरांत म्हणजे आमी ज्या पद्दतीचें टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केलें म्हणजे आग्वाद जेल म्युझियमांत कन्वर्ट केलो आनी हेज्या सारकिलो वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट आमी कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिलो आमी पळयता की हाज्या फुडें इन फ्युचर टुरिस्टीक म्हणजे मायकलान फाटल्याच दिसांनी सजेशन दिलां आमकां सावंड एंड लायट शो
आग्वाद फोर्टाचेर आमकां साउंड एंड लायट शो डेव्हलप करपाक जाय इन फ्युचर आमी साउंड एंड लायट शोय बी आग्वाद फोर्टाचेर डेव्हलप करपाचो आसा अशे वेगवेगळे टुरिस्टीक प्रोजेक्ट आमकां कोस्टल बेल्टांत हे सुरू करपाचे आसा पण हे करतात आसतना आमी सातत्यान पळयता जे लुटपाक सोदता तांकां आमी सोडचे ना हांवें त्या खातीरच म्हटलां म्हणजे आतां पर्यंत जे लुटपाक सोदताले भायरसून आमची संस्कृती कितें सांगता तर अतिथी देवो भव प्रत्येकाचें आमी स्वागत करता प्रत्येक जाण तो हांगासर येता तो गोंय पळोवपाक येता सन्स एंड सी पळोवपाक येता आनी हे टुरिजम ताका एन्जॉय करपाक जाय तो रडत परत घरा वचपाक जायना म्हणून तर आतां पर्यंत फक्त 11 जणांचेर कारवाय जाल्या आनीकूय लोकांचेर जावपाची आसा आमी टॉलरेट करचे ना म्हणून हांव सांगता की ह्याच्या फुडें गोंयचें नांव आनीकूय व्हड करपाक जाय आनी तेच गोंयचें नांव व्हड करपा खातीर मागीर तो जावं दिवाळी जावं क्रिसमस जावं चवथ किंवा जावं 31 डिसेंबर हांगा जो प्रत्येक जाण येता ताका एन्जॉय करपाक आमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता सातत्यान सगळ्यांचो साथ आसचो सगळ्यांचो मोग आसचो तुमचो सगळ्यांचो मोग मायकलाचेर आनी मॅडम दिलायला लोगोचेर आसा पण म्हाजेरूय इल्लो आसचो इतकेंच सांगता परत एकदा नव्या वर्साची तुमकां उडवडीत परबी दिता तुमचो सगळ्यांचो असोच सातत्यान मोग आसचो इतकेंच सांगता विशिंग यू मेरी क्रिसमस वन्स अगेन For this Festival of Stars, the 9th edition, we have amidst us our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, Delilah Lobo, MLA of Shualim. We have all the Sarpanchas, Father Peter Gama, Parish Priest of Para Church. We have all the other dignitaries who are present over here. Babu Bhatt. I will not take all the names. President of this association, Edwin Lobo, and all the members of this village panchayat, that is Sarpanch, Chandanan Harmalkar, and all the other members who have put this thing together. We have Shivram Parsekar and his entire team, including Pradeep Parsekar, Moraskar. I think it's a lot of effort. It takes 15 long days to prepare this entire deco, what you have seen over here, going all the schools, high schools, colleges, churches, to invite all the people of Goa to participate in this Festival of Stars. We have a similar festival, Festival of Lights for Diwali, and these two are very big festivals. We get more than 20,000 people coming over here right from 4 o'clock in the evening to see the stars. They just come, walk around, see the stars and they go back. These are the few people who wait for the program. And I feel that this festival, I have requested our Honorable Chief Minister to make it a state festival. What do you say? This festival should become a state festival or no? That is a festival of lights for Diwali and festival of stars for Christmas. This is to see that our culture grows and the message is sent from Goa across India and the whole world of togetherness, of peace. What do you say? The noise is not very loud. Chief Minister won't be able to give a justice to this. What do you say? It should become a state festival. Sir, we request you. You should declare these two festivals as a state festival which we are having in this beautiful village of Para. Honorable Chief Minister was supposed to come over here for the inaugural of Manohar Parrikar Junction. He could not make it, but Mrs. Sawant came. He went to Chhattisgarh. This Para village is very famous for many things, that is watermelon, and our very own ex-Chief Minister, Shri Manohar Parrikar, who always had blessing for this great man who is right now in front of us, Dr. Pramod Sawant.
And when he was very sick, I remembered that those words today, that he said that my successor will be Dr. Pramod Sawant, who has learned everything from me, who will take Goans along with him for each and every good decision what he will make, for each and every thing what Goa wants, he understands, because he has worked with me for so many years. And this is how he has become our Chief Minister. As the first blessing, when our ex-Chief Minister was very sick on his final stage, this was the time he said in my presence also, I was also part of it, I was witness to that, along with Siddharth and others, Rupesh Kamath, so many other guys who were present over here. So he said it will be Dr. Pramod Sawant, and we are very happy to have such a young and dynamic Chief Minister with us, who celebrates Diwali and who celebrates Christmas with the people of Para, with the people of Goa. And the message what he will give today will go all over the world, to all the people of the world. I thank him for coming over here and accepting our invitation. God bless. As we are celebrating the Festival of Stars 2023, we have in our midst our Honorable Chief Minister of Goa, Shri Pramod Sawant ji, our MLA of Kalangut constituency, Michael Lobo, our parish priest, Father Peter Gama, Burji, all the sarpanches, ward members, everyone gathered here, press, media, and my dear friends. First of all, I would like to thank our Almighty Lord. Ye bare varos amka 2023. God has blessed us with yet another year, beautiful year. We have to thank the Almighty. And so many of our friends have passed away this year due to various reasons. But God has kept us alive. Kept us alive for a reason. And reason is this Christmas, as Babu Bharji and as our parish priest has said, to be at the service of others. We may be MLA, politician, anybody. Service to mankind is service to God. That's the ultimate. And here we are unitedly standing here to thank and praise our Almighty, whichever religion we may belong to, for yet another blessed year we had, and thanking and praising for everything. I thank our Honorable CM. It's like a kitlo busy day. Yes, big round of applause to him. Amcha Zuari Bridge's inauguration kurun anga ela, and now he is the PWD minister too. Another responsibility to get more work done. Thank you for being in our midst despite your busy schedule, sir. Amcho tourism director Sunil, sir. I thank him. I thank all our sarpanches, ward members from all the constituencies, Kalangut and Shivali and others also. Saligaon sarpanch, thank you. Amcho Babu Bharji, all the priests, Amcho Father Peter Gama, all the participants of the stars competition. We have more than 2,000 stars present here, being displayed from all over Goa. So, participants and participants of carol singing, the groups, 17 groups came here. Thank you for coming and every year taking part in a carol singing competition. Besides them, the stage light and sound by a Sachin decorator from Asagaon. The judges present here for carol singing as well as star competition. Thankai Devare Korumunda. Amka security provide korta hai every year, tough security. Bab Frankie Villegas, Taka Devare Korumunda. Traffic police assistance by Mapsa Traffic, Kalangut Traffic and Anjuna. That is Myawan Amka ye
ट्रॅफिक मॅनेजमेंट करतात म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी पुलीस पर्सनल फ्रॉम म्हापसा पुलीस स्टेशन तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. नॉट फॉरगेटिंग माय प्रेस एंड मिडिया एवरी टायम यू हॅव कवर ऑल आर इव्हेंट्स तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि पार्रा सिटीजन फोरमाचे आमचे सगळे वांगडी हेडेड बाय एडविन लोबो द प्रेसिडेंट आणि आमचो बाब शिवराम, बाब रायकर, बाब प्रदीप, एवरी वन प्रेझेंट हियर. वर्साचे वर्सा हे सर 9th year वी आर सेलिब्रेटिंग दिस स्टार कॉम्पिटिशन आणि आमचे आकाश कंडील कॉम्पिटिशन आणि हे आमचे खांबे आहा म्हणून आमकां करूंक जाता. एवरी इयर कितलेच 15 दिसाचे प्रेपरेशन असता तांकां चड करून देव बरें करूं म्हणटा. ऑल ऑफ यू ऑल प्लीज डोंट फॉरगेट टू विजीट अ क्रीब हियर. ब्युटिफुल क्रीब डिझायन बाय सानी कांदोलकर फ्रॉम कलंगूट. ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. बोथ द कंपेयर्स फॉर द डे बाब डेजमंड एंड प्रदीप ऑलवेज फॉर बीइंग हियर. आणि तुम्ही सगळे आयच्या दिसा हांगा हाजीर रावल्यात म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अँड मॅरी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर. अहेच आमकां देवान बऱ्या आरोग्यान दवरचें आणि गॉड ब्लेस. थँक्यू व्हेरी मच. फेस्टिवल ऑफ स्टार्स हो एक बरो समारंभ आमच्या पार्रा सिटीजन्स फोरम एसोसिएशन घडोवन हाडटा. आनी तशेंच आनीक जायते कार्यक्रम दिवाळीच्या टायमार फेस्टिवल ऑफ लायट्स आनी हे दोन समारंभ केरीत भाशेन आमकां वेगवेगळ्या धर्मांच्या भाव भयणीक हांगासर एकठांय करतात आनी आमी चुकयनासतना येता खुशालकायेन वांटो घेवंक जेन्ना आमचे हिंदू भाव भयणी दिवाळी मनयतात तेन्ना आनी आतां क्रिसमस आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी मनयतात तेन्ना. तर हांव पयले सुवातेर तांकां शाबासकी दिता. मायकल आनी दिलायला हांच्या आदारान हे प्रोग्राम हांगासर घडोवन येतात. तांकां कितें शाबासकी. जे भाशेन आमच्या बाबू भटजीन म्हणलां हे वर्साक बेथलेहेम ज्या जाग्यार जेजू जल्मल्लो थंय क्रिसमस ना. तुमी जाणात इस्रायल हमास हांचे मदें झूज थंयसर शांती ना. तर आमी मागुया कित्याक आमी म्हणटा जेजूक एक टायटल आमी दिता शांतीचो कुंवर द प्रिन्स ऑफ पीस. तर बेगीनूच थंयसर शांती येवं आनी खरेंच जेजून तुमच्या जण एकल्याच्या काळजांनी तुमच्या फॅमिलीनी आनी तुमच्या समुदायांनी शांती हाडची. जेजू शांती घेवन येयलो तर तुमची काळजां जेजूच्या शांतीन भरची. दुसरे सुवातेर जेजू जल्मलो तेन्ना दोंगडी आयले मेळोंक. ते राजा आयले. दे वर representing the entire humanity, the different sections of the society. Grace, गरीब, शिकलोले, ना शिकलोले, people of different races, different cultures, different languages, different religions, they came together at the feet of baby Jesus in Bethlehem. So Christmas is all about communion, एकचार. तर आमच्या मध्ये एकचार अदीक घडोवन येवं आनी असले समारंभ एकदम आमकां गरजेचे म्हत्वाचे जे एकचार हाडटात वेगवेगळ्या मनशां मदें वेगवेगळ्या धर्मा मदें. आनी तिसरे सुवातेर आमी म्हणटा जेजू देवाचो पूत. देव आपल्याकूच दिता जेजू वरवीं. जेजू आख्खें आपलें जिवीत दीत वेता कुर्सार मोरो पर्यंत. Christmas is all about giving and sharing. Let's give and share our life in the service of others. That is real Christmas. इतले म्हणून तुमकां सगळ्यांक हॅपी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर. गॉड ब्लेस यू. बरे मुख्यमंत्री गोंयान आनी गोंया भायरूय तांच्यांनी नांव दवरल्या आमचे आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत साहेब. तशेंच आमचे मतदारसंघाचे बाब आमदार बाब मायकल लोबो आणि शिवोलची आमदार आणि एंटरटेनमेंट संस्थेची डिपार्टमेंटाची डेप्युटी बाय मॅडम दिलायलो लोबो आणि सरपंच आणि इतर जे कोण आसा सगळ्यांक बाबू भटाचो नमस्कार. तुमकां 2 उतरां उलयता.
अभिनंदन करता पर्रा सिटीजन फोरम आणि जे तांचे वांगडी आहा तांकां अभिनंदन करा. तांच्यान हे आणि मायकल बाबाचो आशीर्वाद असल्या शिवाय ताज्या सहकार्या शिवाय हे जावंक शकना. तांच्यांनी बऱ्या पैकी ओनो स्टार कॉम्पिटिशन आणि आकाश कंदील ही स्पर्धा दवरली. ही स्पर्धा गोंयान पयली सुरवात केली, आता ऑल गोवा लेवलाचेर जाता. क्रेडिट आमचे वता आमच्या मायकल बाबाक आणि पर्रा सिटीजन फोरमाक, कित्याक हांच्यांनी पर्रा पयलीं करून दाखयलें की आकाश कंदील स्पर्धा कितें आणि स्टार कॉम्पिटिशन कितें. आज सगळे गोंयान आमचे नांव आसता पर्राचें, कित्याक ह्या दोन्ही फेस्टिवलाक ताणें नांव प्राप्त केल्लें आहा. आतां गांवांनी इतर गांवांनी सुद्दां फेस्टिवल जाता. हे फेस्टिवल म्हणजे आमी करता खरें, पण हाजो आमी एक बरो विचार करपाक जाय. योग्य संदेश देवान कितें दिला तर आकाश कंदील आणि दिवाळीचे हिंदू धर्मा खातीर, इतर धर्मा खातीर बाबा क्रिस्तांव धर्मा खातीर स्टार कॉम्पिटिशन म्हणजे उजवाड. तमसो मा ज्योतिर्गमय संस्कृत भाशेन सांगलेलें. तमसो मा ज्योतिर्गमय, काळोखांतल्यान उजवाडा कडेन वचात. आज जो झगझमाट जाता तो उजवाड म्हणजे कोणाच्या घरान जर काळोख आसा तो पयस जावचो, गांवांत जर काळोख आसा तो पयस जावचो, देशान जर काळोख आसा तो पयस जावचो. आणि परदेशान आज जे घडटा, जे आमचे येशू क्रिस्ताची जन्मभूमी इस्रायल पॅलेस्टीन, तशेंच युक्रेन रशिया युद्ध, हे आमी देवा कडेन मागुया जाता तितले बेगीन सोंपोवपा खातीर. कित्याक उजवाड पडपाक जाय जगाचेर आनी जगाचेर शांती मेळपाक जाय. हे म्हत्वाचें जावन आसा, हे म्हत्वाचें जावन आसा. संदेश सुख कोणागेर दिसना, सुख कोणागेर दिसना. येद्या व्हडल्या ह्या संवसारान सुख कोणागेर दिसना. गाडी घोडो उबी आमची दारान, गाडी घोडो उबी आमच्या दारान, सुख कोणागेर दिसना. कित्याक मीपणा अहमपणा हे आमी सोडपाक जाय. देवा धर्माच्या नांवार झगडी हाज्या फुडें उपकारची ना. आमी सगळे एक. गोंयान आमी दाखयल्या एक वट, तोच एक वट हाज्या फुडें दवरूंक जाय. घातकी विचार करणारे, बरे घात विचार करणारे आसतले, पण कोणी चुकून उलयता, जावं धर्मगुरी, जावं भटजी, जावं फादर, जावं ताज्याहून व्हडले लोक उलयता चुकून, पण चुकून उलयले तर तांकां त्या निमित्त त्या धर्माक वायट म्हणप सारकें न्ही. प्रत्येक धर्मान वायट आनी बरे लोक आहा. हांव एवरी इयर सांगता हें. हांव कित्याक सांगता, प्रत्येक धर्मान वायट आनी बरे लोक आसतात. खंयचोच धर्म क्लीन ना. कोणीच म्हणून नजर आमचो असो मूठभर लोक वायट आसता आनी खूब लोक बरे आसता. तेन्ना हे घातकी विचाराचे प्रत्येक धर्मान लोक आसता, तेन्ना त्या निमित्त त्या धर्माक वायट म्हणू नाका. आज येशू क्रिस्तान बरो संदेश दिल्लो आसा. त्याग म्हणला कित्याक तर त्याग करूंक शिकूंक जाय. आमच्या रामान प्रभू रामचंद्र आता अयोध्येचेर 22 तारखेक जानेवारीच्या भव्य दिव्य हातून भितर देवळान प्रतिश्ठापन जातली. ताणें सुद्दां त्याग केलो. कित्याक लोकांक सांगलें की आपूण राज्य सिंहासनाचेर बसचो ना, म्हाजो भाव बसतलो. कैकेयीन सांगलेले उचे प्रमाणे म्हाज्या आवयचें उतर. आपूण 14 वर्सां वनवासाक वतलो. हो ताणें बरो त्यागाचो विचार केलो. 14 वर्सां जावन परत आपल्या राज्यसभेर बसलो तो. तशेंच येशू क्रिस्तान ताका सुळ्यार चडयलो, पण ताणें सांगलें हे आपल्या जे कोण आसा दुस्मान तांकां शिक्षा करूं नाका, तांकां बंदखणीन घालूं नाका, तांकां मारूं नाका, तांकां कितें केलें हें कांयच खबर ना, अज्ञानान केल्लें आसा तांकां माफ कर. त्याग हे म्हणटा ते माफ करप म्हणटा आयच्या संवसाराक खूब बरें जावन आसा.